बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. हो मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक हांव भागी आनी आशिर्वादांचो आयतार साबाताचो दीस आनी समयाचो दीस हांव मागतां. हो दीस भोवपूय सक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे आराम करचें. आमचें वर्तें देणें देवान आमकां दिवचें हें देणें भोव आपुरबायेन आमी घडशिया. आमी गावया तें गीत K17 K17 पान नंबर 156 156. तुझे मुख म्हळां पळेव काशेता तुझ्या हाजरपणान जियेव काशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या तुझे मुखा म्हळां पळेव काशेता तुझ्या हाजरपणान जियेव काशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सणवणदारा सरपडून तुका आमी नमन करता नमन तुका आमच्या सणवणदारा सरपडून तुका आमी नमस्कार करता आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता कायेन बळवो तुझा मोजा एक सूर पौलान सांगा तू दिता मोजा कष्टा दुका पाखा बुजयता ये सोम्या ये तू म्हाका जा मोजा अस्कर कायेन बळवो तुझा मोजा एक सूर पौला सांगा तू दिता मोजा कष्टा दुकान पाखा बुजयता ये सोम्या ये तू म्हाका जा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता सोडवोडारा सरपडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां बापाक फोगलाप जेसू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया होसाना हालेलुया. मोगाच्यान पवित्र पुस्तक आमी उक्त करया.
थंयसर उगडापणाचो बूक आसा. त्या उगडापणाच्या बुकांत आमी वाचता जुवांव जेजूच्या मोगाचो आपोस्तल पात्मोस कुद्र्यार ताका गडी पार केल्लो आसता. थंयसर एकसुरपणांत सर तराची धगधणी तातवार भूक थान कश्ट संकट सोंसतना सयत ताका सर्गींचें दर्शन जालें. हें देवाचें उतर आमी वाचया, आयकुया, नियाळ करया. आमी तें सर्गींचें दर्शन पळोवंक अत्रेकान देवा लागीं मागया. Book of Revelation, chapter 4, verses 1 onwards. जो हांव केल्लें उगडापण आवस्वर 4 पयल्या वळेंता म्हज्या उपरांत मी म्हणा. उपरांत म्हजी दिश्ट हांवें वयर उबारली आनी सर्गार एक दार उक्तें आसलेलें म्हाका दिसलें. तूं तुरी बरी म्हजे लागीं पयले उलयल्लो ताळो म्हाका आयकलो. ताणें म्हाका सांगलें हांगासर वयर ये आनी ह्या फुडां घडोवंक आसा तें हांव तुका दाखयतलो. तक्षणच प्रेरकत्मो म्हजे वयर देवलो आनी सर्गार मांडून आसलेलें एक सिंहासन हांवें पळयलें. त्या सिंहासनाचेर कोण एकलो बसून आसलो. बसलोलो सूर्यकांत आनी पद्मराग मोतयां बरी दिसतलो. सिंहासना भोंवती पांचव्या माणका बरी जळजळतलें एक पावसा दोणू आसलें. त्या सिंहासना भोंवतणी 24 हेर सिंहासना आसलीं आनी हांचेर 24 जण मलगडे बसोन आसले. ते धवी मस्तायकी नेसलेले आनी तांच्या माथ्यार भांगाराचे कुरो आसलेले. त्या मदल्या सिंहासनांतावन भायर सरली मारनवेची जगलावणी आनी उडोवंक करतात ते घडघडे. सिंहासना मुखार 7 दिवे जळटले. ते 7 आत्मे सिंहासना भोंवतणीची धर्ण स्फटिका बरी नितळ आरशाचो दर्योसो जाल्ल्या बरी थळथळतली. सर्वेस्पर आमच्या देवा तुका फावो महिमा मान आणि पदवी तुवेंच सर वस्तू रचल्याय तुजेच इच्छेन ते जाल्यात आणि अस्तित्वांत आयल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. मोगाचेर बोपय सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना आमकां हर एकल्यांक सर्गींचें दर्शन जावंक फावो. जें कितें घडोवंक आसा त्या सासणाच्या जिवितांत जे घडये ह्या संवसारांत आमच्या कुडींत आमी दोळे दमता सर्गी आध्यात्मीक दोळ्यांनी आमी नवी दिश्ट घेतल्या. तेन्ना सर्गस आमकां उक्तो जातलो. ह्या एका बरवशान आमी ह्या संवसारांत व्हडा उमेदीन सासणीक जिविताक आमी तयाराय करना आसा. तर बोपय सक्रांच्या हाजरपणांत आमी गावयांक कांतार H69 H69. बापा कामी हरसिया वरती कृत्या ताची नियाळ्या मस्तक बागोवन वंदन करया थाळयो पेटोवन ताची वडवी गावया. देवा बापा आमी हरसिया वरती कृत्या ताची नियाळ्या मस्तक बागोवन वंदन करया थाळयो पेटोवन ताची वडवी गावया. देवांसो आपले रचनेक मोगान पोसो देव तो आमच्या पुर्वजांचो कितलो दयाळ कितलो वोतो. हालेलुया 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 हालेलुया
मोगलाप दिया ताचे स्तुती गावया. जेजू सोम्यार आमी हरसिया खालते कोणी नमान करया. जेजू सोम्यार आमी हरसिया खालते कोणी नमान करया. मस्तक बागोन वंदन करया. ताळयो पेटोवन ताची वडवी गावया. मस्तक बागोन वंदन करया. ताळयो पेटोवन ताची वडवी गावया. संवसाराचो सोडवोन धरतो पातकां पासून रक्तान बुडलो. संवसाराचो सोडवोन धरतो पातकां पासून रक्तान बुडलो. आमचे खातीर कुसार मेलो तिसरा दिसा जीवन जालो. आमचे खातीर कुसार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्रत्म्याक आमी हरसिया तेन्या पासून अर्गां दिवया. पवित्रत्म्याक आमी हरसिया देण्या पासून अर्गां दिवया. मस्तक बागोन वंदन करया. ताळयो पेटोवन ताची वडवी गावया. मस्तक बागोन वंदन करया. ताळयो पेटोवन ताची वडवी गावया. कस्तांतल्यान बुजोवन दिवसो सर्वांक सर्गी वार्ता कोसो. कस्तांतल्यान बुजोवन दिवसो सर्वांक सर्गी वार्ता कोसो. कुरपे जरीन तान बागोसो दिसपटे प्रेरण लाबोसो. कुरपे जरीन तान बागोसो दिसपटे प्रेरण लाबोसो. हालेलुया हालेलुया. सर्गींचो अनुभव करा. मरियमा संगी मेळोन सांता भक्ता समय मेळोन आन गोडव्यां समय मेळोन गाया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. काळजान तावन गायन करा. हालेलुया हालेलुया. सर्गींच्या जेरुसलेमात तुम्ही लागी पावल्या. जिवंत देवाच्या शाराक लागी पावल्या आणि हांगासर असंख्यात देव सांत भक्तांनी सर्गींचे मालकडे देवाच्या त्या वर्णाच्या उत्सवात भरपेक तयार झाल्या. हालेलुया देव आमच्या लागीं उलोवंक आशेता. देवाळांत देवाचो उजो जळो नासलो त्या मानोरान थंय तान आवाज आयकता सामुएल प्रवादीक. सामुएल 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 सामुएल. म्हाका देव म्हाका तुका वैयक्तीक रितीन उलो करता.
आमकां आमच्या आवयच्या गर्भांत रस्त्या आदींच ताका आमची वळख आसा आनी आमकां ताणें नांवान आपयलां. संवसाराच्या स्थापने आदींच म्हाका तुका ताणें विंचलां, आमी ताचेच जावन आसा. देखून आमच्या काळजांत आसा तो अत्रेक देवा लागीं एकवटा जाय, देवाक ऐका जाय, देवाक समजून घे जाय. देवाचें तें सत उगडापें जायचें, सासणीक जिविताचें सत उगडापें जायचें. ह्या संवसारांत आमकां वेडो घाल्ल्या त्या पातकाच्या संकलितावन सुटका जोडी जाय. ह्या संवसारांतल्या काळोखांत थावन अंधकारांत थावन देवान आमकां दिवच्या त्या विचित्र उजवाडा खाला आमी येसय. तर देवाचो ताळो आमी आयका जाय. देवान आमकां दिवचें तें दैवीक दर्शन आमी समजून घे जाय. तर आमकां जाय थंय पवित्र आत्म्याचो अभिशेक. देवान दिवचें वर्तें देणें जावन आसा पवित्र आत्मो, म्हणजे पवित्र आत्म्याचो अभिशेक. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमी जोडटा आसतना आमकां खरेपणी दैवीक दर्शनां जातलीं. त्या दर्शनाचो अर्थ आमकां समजतलो आनी त्या दर्शनाक मुखांद्र आमच्या जिवितांत आमचें मिसांव कितें, कशें आमी तें पंथा पावचें, हें सगळें देवूच आमकां कळीत करतलो. ಅಂತಿಮ ದಿನ ಬರಲು ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೂ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ, ಇದು ದೇವರ ವಾಗ್ದಾನ. देवान बसयलो तो पवित्र आत्मा जोडच्या खातीर लालेवन आमी मागया. ಅಂತಿಮ ದಿನ ಬರಲು ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೂ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ, ಇದು ದೇವರ ವಾಗ್ದಾನ. ಅಂತಿಮ ದಿನ ಬರಲು ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೂ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ, ಇದು ದೇವರ ವಾಗ್ದಾನ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. मागे आमी सिनाय पर्वताचेर सर्वेस्पर देवूच देवान आयलो उज्याच्या बोल्या रुपान. बोलें जळटलें पूण तें गोबर जायनातलें. देव आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचो उजो धाडटा आसतना आमच्या जिवितांत असले हरी एक वायट भस्मून सोडटा आनी आमकां चड आनी चड पवित्र करता. त्या पवित्र आत्म्याक लाल येवन आनी तान येवन आमी मागया. ಸೀನಾಯ್ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಅಗ್ನಿಯಾಗಿ ಬಂದವರೇ, ಕೆಟ್ಟದೆಲ್ಲ ಸುಟ್ಟು ಹಾಕಲು ನಮ್ಮ ಮೇಲೂ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸೀನಾಯ್ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಅಗ್ನಿಯಾಗಿ ಬಂದವರೇ, ಕೆಟ್ಟದೆಲ್ಲ ಸುಟ್ಟು ಹಾಕಲು ನಮ್ಮ ಮೇಲೂ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. हे पवित्र आत्म्या देवनी आम्हा समेत तांच्या सगळ्या मनशा कुळाचेर तो देवनी, विशेष जावन भारत देशाच्या हर एका परजेचेर तो देवनी. त्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा उज्याच्या जिबेच्या रुपार तूं देवान आयलोय. धैर्याचें वर्तें देणें तुवें आपोस्तलांक आनी 120 जाणां भावार्थ्यांक दिलें. आमकांय तें धैर्याचें देणें
भावार्थाचें धैर्य भावार्थाचें बळ आमकां फावो कर हे पवित्र आत्म्या. ಪಂಚದಶಮ ದಿನದಂದು ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬಂದವರೇ ಧೈರ್ಯದವರ ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಅಭಿಷೇಕಿಸಿ. ಪಂಚದಶಮ ದಿನದಂದು ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬಂದವರೇ ಧೈರ್ಯದವರ ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಅಭಿಷೇಕಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. पवित्र आत्म्या तो देवान ये आमचे ते असले हरी एक वायट तू भस्मनोडे विशय जावन वायट सवयो वायट उलोवणें वायट चिंतप वायट भोगणां आनी वायट पळोवचें वायट आपोडचें आनी वायट करचें वायट संबंध आनी हरी एक तराचें वायट खावचें पियोवचें. हे पवित्र आत्म्या हरी एक वायटाची सवय भस्मन खबर कर उडय आनी आमकां फावो कर ती पवित्र देणी तुजी फळां आमकां फावो कर. हे पवित्र आत्म्या देवन ये ದುರ್ಗುಣ ದುಶ್ಚಟವ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ದಹಿಸಿ ಬಿಡಿ, ಸದ್ಗುಣ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ತಾಳ್ಮೆಯ ವರ ನೀಡಿರಿ. ದುರ್ಗುಣ ದುಶ್ಚಟವ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ದಹಿಸಿ ಬಿಡಿ, ಸದ್ಗುಣ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ತಾಳ್ಮೆಯ ವರ ನೀಡಿರಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. हे पवित्र आत्म्या देवानी आमचेर आमकां उजवाड कर. समयान आमकां म्हळा तुमी संवसाराचो उजवाड आमकां उजवाड जायचो. पवित्र आत्म्या तुज्या उजवाडान आमकां भर. ह्या संवसाराचें मीठ जायचें. पवित्र आत्म्या आमच्या जिविताक तुजी रूच आमकां लाभय. तीच रूच हेरांक दिवंक आमकां फावो कर. मोगाचें तेणें आमकां ती सगळ्यांचो मोग करूंक विशेश जावन आमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक सगळ्यांक भोगसूंक आमच्या दुस्मानां भोगसूंक आनी तांचे खातीर मागोवंक आनी तांचे खातीर जीव समर्पण दिवंक. हे पवित्र आत्म्या नव्यान आमचेर तूं देवन ये. ಬೆಳಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿಸಿ ರುಚಿ ನೀಡೋ ಉಪ್ಪಾಗಿಸಿ ಪ್ರೇಮದ ವರ ನೀಡಿರಿ, ಕ್ಷಮಿಸಲು ಮನ ನೀಡಿರಿ. ಬೆಳಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿಸಿ ರುಚಿ ನೀಡೋ ಉಪ್ಪಾಗಿಸಿ ಪ್ರೇಮದ ವರ ನೀಡಿರಿ, ಕ್ಷಮಿಸಲು ಮನ ನೀಡಿರಿ. ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿರಿ. हे पवित्र आत्म्या देवन ये देवाच्या उतरांचे देणे आमकां दी. सुवार्सेक साक्ष दिवंक आमकां सत उगडापें कर.
देवाकच आमचे एक वत्ते अस्त्र करून घेऊन आणि समयाक साक्ष दिवंक आमकां भावार्थ तसो उजवाड आणि धैर्य फावो करिये पवित्र आत्म्या. ವಾಕ್ಯದ ಜ್ಞಾನ ನೀಡಿರಿ, ಸುವಾರ್ತೆಗೆ ಕಳುಹಿಸಿರಿ, ದೇವರ ಅಸ್ತ್ರವಾಗಿಸಿ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿಸಿ. ವಾಕ್ಯದ ಜ್ಞಾನ ನೀಡಿರಿ, ಸುವಾರ್ತೆಗೆ ಕಳುಹಿಸಿರಿ, ದೇವರ ಅಸ್ತ್ರವಾಗಿಸಿ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿನಾಳವಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ, ಜೀವನ ನದಿಯಾಗಿ ಹರಿದು ಬನ್ನಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गा बापा अर्गा बापा. ओगलाब जेसू ओगलाब जेसू. छे छे पवित्र आत्म्या. छे पवित्र आत्म्या. मोगाचनो जुवांच्या वांजलांत पहिल्या बसवरांत 50 आणि 1 वळीर आमी वाचता. समी जेजू नाथानायलाक म्हणटा, नाथानायल सतस हांव तुका सांगता, सर्ग उक्त जालो तूं पळयतलय, मनशापुताचे देवाचे दूत सडलेले आनी देंवलेले तूं पळयतलय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नाथानायल मोगाचनो जेजू सरशी आयलो. पळय ताच्या जिवितांत एक वर्ते एक आशिर्वाद मेळ्ळें ताका. ह्या संवसाराक देवा बापान धाडलेल्या चडवणदाराक भेटचें भाग, आनी त्या चडवणदाराक मेळटस चडवणदारान ताका एक वर्तें दर्शन दिलें. ही गेव हिम ए विजन ऑफ लायफ. सर्ग उक्त जालो तो पळयतलो, आनी मनशापुताक सिंहासनाचेर बसलेलो तो पळयतलो, देवदूतांक तो पळयतलो, सर्गींच्या दळबाराक तो पळयतलो. देवदूत त्या मनशापुताचेर सर्गार चडचें आनी देंवचें, म्हणजे सर्गींचें दर्शन तो पळयतलो. हबक्कूक प्रवादीच्या बुकांत 2ऱ्या वसरांत 2ऱ्या वळीरतां देव म्हणटा, हांव तुका तें दितां तें दर्शन, तें बरोवन दवर, तें वाचूंक जाय सारकें लांब तूं बरय, आनी जो कोण वाचूंक आशेता धांवन धांवन तें वाचीशें. आनी म्हूण दर्शन 3ऱ्या वळीर आमी थंयसर वाचता हबक्कूक चॅप्टर 2 वर्स 3 ऑनवर्ड्स. पळय, हें दर्शन तें पूर्ण जातलें, तें गळाय करचें ना. गळाय करता तशें भोगल्यार तें तुर्तान पंथाक पावतलें. तें पूर्ण जावचें पळोवंक राखून राव. देव आमच्या जिवितांत दर्शनां दिता. ह्या दर्शना विशयांत पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी वाचता. उत्पत्ती बुकांत 30 आनी 7 वसरांत पयल्या वळीरतां जाकोबाचो पूत जुजे आसलो. निमाण्या पुताचे की पयलेचो पूत ताचो जुजे मोगा आसो जाकोबाक, तशेंच जुजेच्या आवयक भोव मोगा आसो तो. पूण ल्हान आसतनाच वाडटा आसतना देव बिरांतीन आवय बापायक विधेय जावन खालतेपणान मागण्याच्या स्पिरितान तो जियेलो देखून देवान ताका ल्हान आसतनाच दर्शन दिलें. ताणें पळयलें तें स्वप्न. त्या स्वप्नांत ही देव ताका दर्शन दिता. 12 पेंडयो तो पळयता गोवांच्यो लोवलेल्यो थंयसर आसल्यो. एक पेंडी उबे रावता आसतना उरलेले 11 पेंडयो उबे रावतात, मात न्ही सोर पडोवन त्या एका पेंडयेक नमस्कार करतात. म्हणजे
झुजेक मेळ्ळें तें एक दर्शन. एक दीस तो महान जातलो आनी ताचे 11 जाण भाव ताका नमस्कार करतले, ताका मान करतले. म्हणजे तांच्या की तो वर्तो जातलो. हें दर्शन ताका मेळ्ळें. मात न्ही आनी एक सोपाण ताका पडलें आनी तें सोपाण जावन आसलें सूर्य आनी चंद्र सयत ताका नमस्कार करतली. एक दर्शन मोगाचें. सूर्य आनी चंद्र म्हळ्यार ताची आवय आनी बापूय ताच्या जिवितांत ताका सूर्य आनी चंद्र म्हणल्या बरी परजळीक महान वर्ते जावन आसलें आनी ती सयत आपणाक नामान करतली. हें एक दर्शन देव दिता. दर्शन म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलें इंग्लिशान इट्स अ विजन. आमी थोडे फावटी चिंता दर्शन म्हळ्यार जें कितें आमी पळोवना तें एकाच परा पळोवचें मात्र दर्शन म्हणून. पूण दर्शन म्हळ्यार शब्दाचो एक आनी एक अर्थ नीज अर्थ ह्या पुर्वेचो अर्थ जावन आसा मुखार कितें घडोवंक आसा म्हज्याच जिवितांत ह्या मनशा कुळाच्या जिवितांत ह्या जें कितें देव ह्या मुखल्या भविश्यांत घडाशें करतलो हें पळोवचें, हें आतांच समजून घेवचें जावन आसा दर्शन. इट्स कॉल्ड अ विजन. विजन नातलो मनीस न्ही जावन नास जाता म्हणून ह्या बुकांत आमी वाचता. आमच्या जिवितांत आमकां जायजें एक विजन, आमकां जायजें एक दर्शन, आमकां जाय आमी आमच्या मुखल्या जिवितांत कितें आमकां जातलें म्हणून. आनी हें देवान आमकां उगडापें केल्ल्या वेळार ताका आमी म्हणटा दैवीक दर्शन. इट्स अ डिवायन विजन. आमकां जाय दैवीक उगडापण. सबार जाणांक जायत्यो संगती दर्शनान दिसच्यो पळोवचें आमी पळयत पुस्तकांत वाचता. मात न्ही साद्या लोकांक ही दर्शनां जाल्या. एकलो भाव हांगासर मागण्याक येता, म्हाका मोगाचो तो सबार वर्सां पयलें. तो म्हणटा ताका स्वप्नांत दिसोंक लागलें. मात न्ही त्या दाळा अशें तो बसून आसतना ताका दिसतलें ताणें एका गुंड बांयंत पडचें आनी त्या बांयंत पडल्या उपरांत ताका उठोवंक जायना जावचें. मात न्ही ताका थंयच्यान भायर येवंक जायना जावचें. सबार फावटी ताणें पळयलें पूण जाल्यारय ताणें ताका समजलें ना तें कितें गी म्हणून. आनी एक दीस बांयंत तो पडलो आनी ताका उठोवंक जावना. आनी त्या वेळार रातीचीं 2 वरां. त्या रातीन तो रडलो, परवसो सांडलो, मरतात म्हूण चिंतलें. कारण तो ताच्या इश्टां सांगता जुगारी खेळटालो आनी इश्टां सांगता इल्लो सोरोय पियेतालो. पूण तो चिंततालो म्हाका एक लिमीट आसा, म्हाका एक मीत आसा, हांव तितलेंच खेळटां, तितलेच पयशे हांव करशितां आनी तितलेंच पियेता म्हूण चिंततालो. पूण तो ज्ञाना जालो ताचो इश्ट ताचो दुस्मान जावन आसलो. ताका ताणें मोस केलो, दोगो दिलो. मात न्ही ताका लगाड करचे इरादान इश्टान ताका इल्लो सोरो दिलो. मात न्ही बोरसून दिलो, ताका कळ्ळोच ना. आनी त्या इश्टाच्या घरा तो राती 9 वरां भितर सड्ड म्हळ्यार 10 वरां भितर घरा येवचो. ताका रात पाश्या जाल्लीच कळ्ळी ना. आनी उपरांत त्या बांयंत पडल्या उपरांत ताका कितें गी ताका जाग जाल्ल्या बरी जालें. ताका कळ्ळें तो बांयंत आसा म्हणून. तो वाचलो. ताच्या इश्टान ताणें मोराचंय म्हणूनच तितलो सोरो दिल्लो आनी वाटेर वता आसतना कसो तो पडलो गुतना ताका लोटून घालो गी, ह्या पडच्या बरी गेलें गी, त्या वाटेच्यान वेच्या बरी गेलें गी, ह्या ताजे बायक एक्सिडेंट जायचे बरी गेलें गी, ताका कांयच आतां कळना. पूण एक तो जाणा देवान ताका वाचयलें, देवान ताका परतून परतून जागयलें. त्या बांयंत पडचो आसाय, तो नासवचो आसाय, जागृत कर. पूण तो म्हणटा ताका कसलो की एक काळोख ताका वेडो घाल्लो, कसलें की एक धांपाण ताच्या मोतीक आयिल्लें. ताका तें कळ्ळेंच ना. बायल्या भुरग्यांचो मोगूच कळ्ळो ना. पूण त्या बांयंत आसतना तो ताच्या पातक रडलो, देवा तुवें म्हाका कितले पणी दाखोवन दिलें हांव असो नास जावचो आसा म्हणून, म्हज्या बायल्या भुरग्यां खातीर हांवें म्हाकाच वाचयचें म्हणून. पूण हांवें ताचें गण्णें केलें ना. म्हाका बक्षी देवा, म्हजी दया कर, काकूत कर म्हूण तो रडलो. हाच्या पानी म्हणल्या बरी सकाळ जाता आसतना कोण कितें आयिल्लो ताका त्या बांयंतलो भायर काडलो, आस्पत्र व्हेलो. तो घडीस आसलो, मोर्सो आसलो. बायल्या भुरग्यांनी रडोन मागलें, हांगासर दैवीक कुलरेत्री मंदिरान ताचे खातीर मागलें. आनी ताच्या उपरांत तो बरो जाल्या पूण संपूर्ण तरान बरो जावना. ताका चलोंक जायनातलें, ताका खंय आसा म्हूण कळनातलें. आनी तो हांगासर आयलो. आनी हांगासर रेतर करता आसतना दैवीक कुलरेत्री मंदिरान चड आनी चड ताका दैवीक
स्पर्श जालो, दैवीक तरान गूण जालो, तो बरो जालो, आतां संपूर्ण तरान बरो आसा. देवाक जावं अर्ग आनी होगळा प्रेज द लॉर्ड. पूण ताचें जिवीत आतां समिया थंय तो जिवन आसा. ताच्या दुस्मानां ताणें बक्षिलां आनी दुस्माना खातीर तो मागता. आनी आतां तो केदाळे समियाच्या दर्शनांत थंय जिवन आसा, समियाच्या हाजरपणांत थंय जिवन आसा. म्हाका जेन्ना दर्शनां जातात, आमी वाचता दानियेलाच्या बुकान नेबुखडनेझार रायाक सयत दर्शन जालें. आमी वाचता त्या 2-3 अवसरान नेबुखडनेझार रायाक दर्शन जालें. स्वप्नांत ताणें पळयलें एक सोपाण, या दर्शन. ताणें पळयली व्हड सयत एक मुर्ती, भांगार, ताज्या उपरांत रुपें, ताज्या उपरांत पितूळ, ताज्या उपरांत लोंकाड, ताज्या उपरांत माती. ताका ताचो अर्थ कळ्ळो ना. ताज्या राज्यांत आसल्या जादू मंत्रवादींक कोणाक विचारल्यार कोणाकय कळ्ळें ना. ताणें सोपाण सयत कितें म्हूण सांगूंक ना. आनी दानियेल देवाचो प्रवादी, देवाच्या मोगांत, देवाच्या भक्तीपणांत, पवित्र पुस्तकाच्या उतरा प्रमाणे सता नितीन प्रामाणीकपणान जीवन आसलो देखून देवान ताका उगडापें केलें. रायाक पडलेलें सोपाण, दायाक पडलेलें दर्शन देवान ताका दिलें, तर दानियेलाक तें दिलें. आनी दानियेल राया मुखार वचून रायाचें सोपाण कितें, रायाचें दर्शन कितें म्हणून सांगून ताचो अर्थ सयत सांगचें तसलें वर्तें देणें पवित्र आत्म्याचें ताका फावो जालें. आनी ताचो अर्थ सयत ताणें बरो करून समजयलो. नेबुखडनेझार राया, तुजें राज्य साम्राज्य केदें वर्तें, केदें महान. तुजें राज्य एका भांगारा सारकें जाल्यार तुज्या उपरांत येतले राय, ते भांगारा तितले घट आसचेनात, ते त्या रुप्या बरीं आसतले. ताज्या उपरांत ते थोडे त्या खास्या बरीं, या त्या पितोळ्या बरीं आसतले. ताज्या उपरांतले लोंकडां बरीं आसतले. आनी अकरेचे राय, ताज्या उपरांत येवचे राय मातये सारके आसतले. आनी एक दीस एक ल्हानशें घडीत घडतलें आनी सगळें राम राज्यच तुटोन पडटलें, कित्याक पांय मातयेचे जावन आसले. ताज्या उपरांत हें राज्यच नपयस जातलें. रायाक देवान जागोण दिल्ली. दर्शना मुखांतर, विजना मुखांतर देव मोगाच्यान आमकां सत्राय दिता, आमकां जागयता. आमच्या जिवितांत कितें घडोवंक आसा तें आमकां देव सांगता. तें आमी आयकचें जाल्यार आमी कितें करूं जाय. दानियेल प्रवादीक मनशापुतावी शांती दर्शनां मेळ्ळी. जें कितें आमी उगडापणाच्या बुकांत वाचता, जुवांक जाल्लें तें उगडापण थंयसर पात्मोस कुत्र्यार मागण्यार ध्यानार आसतना आमी दानियेलाच्या प्रवादच्या बुकांत समी जेजू जल्मोवच्या कितल्या शतमाना पयलें दानियेलाक जाल्लीं तीं दर्शनां आमी वाचता. रायांच्या 2 बुकांत एका पुरबायेची एक घडीत तुमकां वेळ म्हणल्यार तुमी वाचयेत. थंयसर रायांचो 2 पुस्तक 6 वसर 8व्या वळीर तावन आमी वाचता. एलिशा प्रवादी आपल्या सेवकाक गेहाजी सांगता त्या कार्मेल गुड्यार मागण्यार आसलो. आनी थंयसर मागण्यार आसता आसतना तांकां थंयसर दर्शन मेळटा देवातान. आरामाचें सैन्य येवन इस्रायलाचेर धाड घालचेर आसा. देखून तो रायाक 17 सांगता आरामाचें सैन्य अमक्या अमक्या जाग्यांतल्यान येतलें, देखून तांकां पयलेंच धांवडोवन सोडा. आनी त्याच रितीन इस्रायलचो राय आपल्या सैन्याक पयलेंच धाडन आरामाचें सैन्य येनाशें करता. आराम म्हळ्यार आरामाचो देश म्हळ्यार सिरियाचो देश. येनाशें तांकां फाटीं धांवडयता. हें आरामाच्या रायाक, सिरियाच्या रायाक कळटा. एलिशा प्रवादी देवबिरांतचो मनीस कार्मेल गुड्यार मागणें करता, देखून ताका आमी इस्रायलाचे धाड घालचे पयलेंच ताका कळीत जाता. देखून पयलें वचून एलिशा प्रवादीकच देसवाड करया म्हणून व्हड एक सैन्य तो बांदता आनी तें सैन्य सीदा त्या कार्मेल गुड्याकच धाडटा. कार्मेल गुड्या भोंवतणी आरामाच्या रायाचें सैन्य, सिरियाच्या रायाचें सैन्य उबें जाता. हजारांनी जावंक पुरो लाखां वयर सैनीक थंयसर ते ल्हव गुड्या वयर चडून येतात. कोणें पळयलें? गेहाजी कित्याक सगळ्यांनी तेन्ना भोंवन आसा. एलिशा तरी सरपडोन मागणें करनासा. आनी गेहाजी चिंता एलिशा प्रवादी हांकां कळीत ना म्हणून धांवून वचून म्हणटा, धनिया म्हज्या धनिया आमचो सत्यानाश जालो, कित्याक आरामाच्या सैनिकांनी सगळो घुडो भरलो आनी आमकां धांवून वचूंक वाटच ना, सुकोवन काडूंक वाटच ना. एलिशा मागण्यांतल्यान उठ्ठा आनी गेहाजीक म्हणटा, गेहाजी तुका आतां दिसतलें. देवा कडेन तो मागता गेहाजीक दिश्ट दिवच्या खातीर. देवा कडेन मागतस गेहाजीक दैवीक दिश्ट मेळटा, दॅट इज डिवायन विजन. आनी गेहाजी दोळे उक्ते करता. गेहाजी गजाप,
सगळ्या गुड्यार ताका सिरियाचे सैनीक दिसानंत बघार थंयसर उजांचे रथ आनी उजांचे ते गोडे आनी उजाचे रुपार आसले गोड्या सवार ते सगळो पळोवन तो विजमेज जाता. म्हणजे सर्गीचो फौजच त्या गुड्या भोंवतणी थंय एलिशा प्रवादी भोंवतणी आसलो. एलिशाक दैवीक दिश्ट आसले, देवाचे सैनीक देवाचे दूत ताच्या भोंवतणी आसले. ताच्या तावन गेहाजी लागींच आसलो पूण गेहाजीक ती दैवीक दिश्ट मेळोना. थोडे फावटी मोगाचे न्हू आमी सांगू पुरो म्हज्या कुटुंबांत 15 आसात 20 आसात ते आसात हे आसात व्हडले मनीस आसात. आमच्या कुटुंबांत व्हडले मनीस आसल्यार पावना पूण मोगाचे न्हू आमकां जाय ती दैवीक दिश्ट. आमच्या कुटुंबांत कोणाकी दैवीक दिश्ट आसा जाल्यार म्हाकाय जायची ती दैवीक दिश्ट. एलिशान मागोवन गेहाजीक ती दैवीक दिश्ट मेळ्ळी. तेदोड पर्यंत संवसारी दिश्टीन ताणें पळयतना केवळ संवसारी सैनीक ताका दिसले. मोगाचे न्हू आमकां थोडे फावटी देंवसार आमकां दिश्ट दिता. त्या दिश्टीन पळयल्यार मोगाचे न्हू आमकां समिया जेजू थंय सडवण दिसना. संवसारी दिश्टीन आमी पळयता पवित्र पुस्तक आमकां व्यर्थ म्हण दिसता, मागणें व्यर्थ म्हण दिसता. संवसारी दिश्टीन पळयतना आस्त बदीक पयशे व्यभिचार सगळे संवसारी कुशाला इसबरी म्हण दिसता. संवसारी दिश्टीन आमी पळयतना मोगाचे न्हू वायटा खोटे म्हणकच मोगाचे न्हू आमी आकर्शीत जाता. जेन्ना दैवीक दिश्ट आमकां मेळटा तेन्ना मोगाचे न्हू आमचें सगळें जिवीतच बदलता. एलिशा पळय धैर्यान त्या सैनिका लागीं वता आनी तो तांकां विचारता तुमकां कितें जाय हांगासर कित्याक आयल्यात. ते म्हणटात आमी त्या प्रवादी सोदून आयल्या. आनी तोच म्हणटा हांव तुमकां प्रवादी लागीं व्हरता म्हणून सगळ्या सैनिकांक हजाराच्या लाखाच्या सैनिकांक हाण घेवन तो शिदा इस्रायल रायाच्या रावल्यार लागीं व्हरता. कित्याक देवान सैनिकाचे दोळे आंधले केल्ले. मोगाच्यान थोडे फावटी देव आमचे दोळे आंधले करता जर तर देवाक आमी विधेय आनी कालते जायना. आनी जेन्ना रावल्यार लागीं भोवले तितल्यार रायाक तो आपयता भायर आनी म्हणटा राया हांगासर आसा तुजें दाड करूंक आयले तुजे दुस्मान. राय सगळो सुबी येता आनी घाबरता हांकां हांव कितें करूं म्हज्या सैनिकां धाण तांकां सगळ्यांक तालवारीन लगाड काडूंगी नाश करूंगी. एलिशा प्रवादी पळय दैवीक दिश्टीन बरलेलो दैवीक विजन दैवीक दर्शन ताका आसलें ते करून म्हणटा राया तुज्या पांयां तळा आयल्यात तुजे दुस्मानच जावंक बरो. ते एक सैऱ्या बरी आयल्यात पयलें तांकां हात पांय धुवंक उदक दी, ताजे उपरांत तांकां पिवंक उदक दी, ताजे उपरांत तांकां बरें जेवण कर दी आनी जेवण दिवन तांकां फाटीन धाड. आनी जेन्ना रायाक पळयतात तितल्यार तांकां दिश्ट फाटी येता. ते सैनीक सगळे घाबरतात राया मुखार ते आसात पूण राय तांकां खंयच नाश करिना. ताजे बदला राय तांकां हाता पांय धुवंक उदक पिवंक उदक आनी खावंक जेवंक दितना ते सगळे अजा पावले, ते सगळे लजेले आनी उपरांत ते फाटीं गेले. पळयत पुस्तक म्हणटा परतून त्या आरामगारांनी इस्रायलचे दाड घालूं ना. कित्याक एलिशाक मेळिल्ली ती दैवीक दिश्ट. मोगाचे न्हू आमी दुस्मानाचेर जगचें न्ही झगड्या वयचें न्ही. जावं पुरो तुजे शेजारचे दुस्मान आसा तुजे म्हण झगडटात. कुटुंबांत जाग्या खातीर झगडटात. तुजेच भाव भयणी तुजे विरोध जातात तांचे कडेन झगड नाका. देवा कडेन विचार देवा म्हाका दैवीक दिश्ट दी कशें हांवें तांचे कडेन वेव्हार करी जाय. कित्याक मोगाचे न्हू आमची दिश्ट सरकार नजसे ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ ते शाश्वत हे क्षणिक. देखून मोगाच्यान आमकां दैवीक दिश्टीची गरज आसा, दैवीक दर्शनाची गरज आसा. ह्या संवसारांत आसतना मोगाच्यान सबारपणी आमचे दोळे कोरडे जातात. कोरिंथकारां बरयल्या पत्रांत सांत पावलो आमकां म्हणटा पवित्र पुस्तक समजत जाय जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्यांत दैवीक दिश्टीची गरज आसा. कित्याक सगळो पवित्र पुस्तकच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा बरयल्लो. आमकां सासणीक जिवीत दिवच्या खातीर पवित्र पुस्तक देवान आमकां दिला. ह्या संवसारांत मोगाचें संवसारी जाणवाय संवसारी गिन्यान संवसारी शिकप संवसारी खबरो मोगाचें आमकां आंधले करतात, आमकां कोटे करतात. दैवीक दिश्ट आमी होगडायशें करतात. आज बोपय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी मागया सोम्या म्हाका दैवीक दिश्ट दी. सोम्या म्हजे दोळे उगड. हांव सोम्या तुजे तावन आयलां तुजे लागीं फाटीं वचोंक आसा. म्हज्या जिवितांत आनी कितले दीस ह्या संवसारांत उरल्यात ते कशें हांवें बऱ्या तरान घडशी जाय. सोम्या तुवें दिल्लें मिसांव ह्या संवसारांत कशें हांवें तें संपूर्ण करी जाय. म्हज्या कुटुंबांत हांवें कशें म्हजें कुटुंब आमोरीस लेतिशिया कुटुंब मोगाचो संतोश अनुभव करचें आसलें कुटुंब म्हज्या कुटुंबांत हरी एकल्यांनी मोगाचो संतोश अनुभव करीशें. म्हज्या जिवितांत हांवें कशें सुवार्थ चड आनी चड जाणा जावन सुवार्थ म्हजी करून घेवन हांवें सुवार्थ परगट करी जाय. कशें म्हज्या दुस्मानाक हांवें बक्षी जाय. कशें म्हज्या जिवितांत चड आनी चड पवित्र जाय भाग्यवान जाय. सोम्या म्हाका आध्यात्मीक दिश्ट दी. सोम्या लागीं म्हाका मोगाचें आनी सोमी तुका दितलो. सोमी तुका दिश्ट दितलो. तुजें जिवीत नंदन करतलो. तुज्या जिवितांत हर एका वाटांनी तो तुका यशस्वी लाभयतलो.
आमचं कंथाराचं बुक आम्ही काढया L22 पान नंबर 167 पेज नंबर 167 हिम नंबर L22. येसू मी हा तो म्हज्या जिवितांत ये, ये धनी हा तो म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी, म्हजी मोत उजवाडाय, खंयच्याच काळोखांत ह्या अंधकारांत हांव आसां तर म्हाका तूं भायर काड, म्हाका उजवाड असो कर, संवसाराचो उजवाड म्हाका कर, पृथ्वेची मीठ म्हाका कर, म्हाका तुजें दर्शन दी, सदांच ससनाक बाळच्या सर्गींचेर दिश्ट घालूंक म्हाका शिकय, नास जावच्या नश्वर ह्या संवसारांत हांव दिश्ट अलग करूं, नास जावचो संवसार हांवें पारखूंक म्हाका तूं फावो कर, येसू मी हांव म्हज्या जिवितांत ये. येसू मिया तू मोच्या जिवितांत ये धनिया तू मोच्या काळजांत ये, नवी भलायकी दिवपाक म्याकी, नवी भलायकी दिवपाक म्याकी, येसू मिया, येसू मिया, येसू मिया मोजे थंय, येसू मिया, येसू मिया, येसू मिया मोजे थंय. जिवितांत जायते कोडू अनुभव जाल्यात, जायत्या जाणांनी दुखयला, जायत्या जाणांनी आडपाय दिला, चिंतिल्ल्या बरी आमच्या मोगाच्या मनशांनी आमकां मोग दिवन आवयनी या बापाय, भावांनी या भयण्यांनी, खाजारी जिवितांत घोवांनी या बायलेनी या भुरग्यांनी, जायत्या जाणांनी दुखयला, आमचे काळीज वापसिला. ह्या वरवीं आमची आध्यात्मीक दिश्ट आमी होगडायल्या. खोडू खोडू भोगणां, खोडू खोडू चिंतना, खोडू खोडू अनुभव आमच्या जिवितांत आसात. सो मी आज तुका गुण कन, तुका बुजवण दिवन सर्ग तुका उक्त करूंक आशेता, ताजे लागीं तूं काळजांत हांव माग. चिणयेन घडल्या घडिता वरवीं जायते खाय म्हज्या मतीक जाले, जिणयेन घडल्या घडिता वरवीं जायते घाय म्हज्या मतीक जाले, म्हज्या पातकी जिणये वरवीं सुमिया, जायती पिडा म्हज्या कुडीक जाली, म्हज्या पातकी जिणये वरवीं सुमिया, जायती पिडा म्हज्या कुडीक जाली, येसू मिया तूं मोज्या जिवितांत ये धनिया तूं मोज्या काळजांत ये, नवी भलायकी दिवपाक म्याकी, नवी भलायकी दिवपाक म्याकी, येसू मिया, येसू मिया, येसू मिया मोजे थंय, येसू मिया, येसू मिया, येसू मिया मोजे थंय. दुखाच्या वेळो आपण दुखाच्या सागरांत आमी बुडता आसतना आमकां दुसरें कांयच दिसना. ह्या संवसारांत आमकां दुखाच्या सागरांतल्यान त्या तापण्या दर्यांतल्यान आमकां उतरोंक आसा.
पांय बी जायनासतना तो देव आमकां उतराय अशें करता. गेहाजी देवाच्या हजर म्हणान नातलो देखून तो भियेलो. आरामागरांच्या सैनिकांक पळोवन तो भियेलो. पूण एलिशा भियेलो ना, कित्याक देवाच्या हजरपणान तो आसलो. दुस्मान ताका वेडो घालतना सयत देव कितें करूंक शकता तें तो पळोवंक लागलो. दुखाच्या वेळापान सयत आमकां आमच्या जिवितांत जाल्ल्या कोडू अनुभवांत सयत आमी पळोवया देवाची मांडवळ, देवाची कृपा, देवाचो मोग, देवाची दया. पावसाल्या काळजांत तो बरें करता, पिडेस्तांक गूण करता, हर एका कश्टा संकश्टांत तो परिहार दिता. त्या सोम्याक आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवया. दुखेस्त काळजांक बुजोंक तुये, आत्म्याचे घाय गुण करूंक तुये. दुखेस्त काळजांक बुजोंक तुये, आत्म्याचे घाय गुण करूंक तुये. वैसाच्या वैसा जिवितांत ये, कुडीची भलायकी दिव तुये. वैजाच्या वैजा जिवितांत ये, कुडीची भलायकी दिव तुये. येसुमिया तू मोच्या जिवितांत ये, धनिया तू मोच्या काळजांत ये. नवी भलायकी दिवपाक ये, नवी भलायकी दिवपाक ये. येसोमिया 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 मुझे तैये. येसोमिया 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 मुझे तैये. हालेलुया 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 हालेलुया. खंयसर तुज्या कुडींत पिडा आसा थंयसर हात दवर महाग विशेष कृपेची घडी सोमी जेजू तुका आपळता आनी तुका गुण करता. दर्शन घे सोमिया जेजून आपलो गुण करचो हात तुज्या आंगार दवरचो. खंयसर दूख आसा जावंक पुरो तुका बुजांची दूख आसा, स्पॉन्डिलायटीस ह्या बुजांनी अस्कत काय आसा, बुजाची हाडां दुखतात, जेजू गुण करनासा, गुण करनासा. कोणाचे बावळे अस्कत आसात, जेजू नवी बरी भलायकी दिवन आसा. तुज्या हातांक आर मारल्या पर्यंत आता हात वयर करूंक जायना, सकला करूंक जायना, काम करूंक जायना. एका तराची दूख धांवता त्या हातांनी. जेजू गुण करनासा, स्वीकार कर. क्लेम दिस हिलिंग इन युअर शोल्डर्स, इन युअर नेक बोन्स, ऑल्सो इन युअर हँड, इन युअर अँकल, इन युअर फिंगर्स. येस, जेजून तुका गुण करचें तुज्या बोटांनी, तुज्या हाताच्या हर एका हाडांतय, हर एका गांठींतय. जेजू गुण करनासा, स्वीकार कर. जेजू गुण करनासा. तुज्या पांयांत खंय दूख आसा जावं पुरो, दंपरागटी अस्कत जाल्यात, या तुज्या पोटरे अस्कत जाल्यात, तुज्या हाड अस्कत जाला, हाडांत भोव अस्कत जावन पिठो जाला म्हण डाक्टरान सांगता. पूण जेजू तुका गुण करनासा. दैवीक सक्तेन गुण करच्या सक्तेन तो जावन आसा यहोवा राफा. स्वीकार कर. पातयेतून जेजू जावन आसा वैसांचो वैस, दैवीक वैस तुका ह्याच घडये गुण करनासा. ताजे उथर धाडून तो तुका गुण करनासा. तूं आकांतान तूं ताका उलो मारताय आनी तो तुका पावता. भावार्थान तूं भातये. देवाचें उतर तुका गुण करनासा. जिवे आनी क्रियात्मक देवाचें उतर. तुज्या पांयांच्या पंदा ते खेळे जाल्यार तुका पांयान थोपल्या पर्यंत जाता. डाक्टर म्हणटा तुका पांयांचें हाड वाडलां, तेंच ऑटोमॅटीक जावन संपूर्ण तरान कसलेच चिकित्सा नासतना तूं गुण जाताय. पांयान त्या सकल्ल्या पांयान तुका विशेष दूख आसा, डायबिटीसा वरवीं रगत पाशार जायना, गँग्रीन जालां तुज्या पांयांत. जेजो गुण करनासा. तुज्या पांयांचे जाल्ले घाय तो गुण करनासा. पांयांक जाल्ले घाय गुण करनासा. वय कोणाक विशेष जावन मुताच्या विश्व्यांक घाय जाला, मार जाला, थंयसर जेजू गुण करनासा. जीसस इज हिलिंग
हिलिंग युअर वुंड्स. जीसस इज हिलिंग यू. कोणाकी भुरग्यांचे देण्यातल्या भुरग्याचे देणे फाव करनासा स्वीकार कर भुरग्यांचे देणे फाव करनासा. कोणाकी पायल्स पिडेतावन जेजू गुण करनासा. ही हॅव गॉट द कॉन्स्टिपेशन, ही हॅव गॉट द पायल्स आनी थंयसर ब्लिडींग जावन आसा, विशेष रगत व्यसन आसा. जेजू त्या मूला व्याधी जावन तुका गुण करनासा. पाठीच्या खण्याची दूख आसा कोणाक L4 L5 या तुका थंयसर पाठीच्या कण्याचे हाड कंचेंगी अस्क जाला आनी स्लीप डिस्क जाला म्हणून दाखयलां. ह्या डिस्क प्रलॅप्स जाला. जेजू गुण करनासा, बरें करनासा. तुका सर्जरी जाताना ऑपरेशन जाता, पाठीच्या कण्याक इंजेक्शन दिल्या वरवीं पाठींत विशेष जावन दूख आसा, बागोवंक जायना, काम करूंक जायना, आज तावन संपूर्ण तरान गुण जा. जेजूच्या नांवान गुण जा. जेजूच्या नांवान हांव हुकूम घालता, हरी एक पिडा शिडा, हरी एक बॅक्टेरिया वायरस तुज्या आंगात असली दूख, हरी एक बांदपास, हरी एक जिरवण्याचे सामाशे जेजूच्या खुर्साच्या पांय जालो भस्मन गोबर जावन दी. तुका संपूर्ण बरी भलायकी लाभून दी जेजूच्या नांवान. कोणाकी दोळ्यांची दिश्टी खातीर मागोन आसात, तुका दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळटा, दोळ्यांची दिश्ट बरी जाता, स्वीकार कर. कोणाकी तोंडा भितर अल्सर्स जावन आसात, जीसस इज हिलिंग यू ऑफ दोज अल्सर्स इन युअर माउथ. जेजू गुण करनासा. कोणाकी एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आसा, कोणाकी हिपॅटायटीस आसा, ए या बी या सी, जेजू गुण करनासा. कोणाकी पॅन्क्रियाटीक समस्या जावन आसात, या तुमकां आसा काळजाचे समस्ये, ब्लड प्रेशर या रक्ताचे समस्ये, जेजू गुण करनासा. हरी एक पिडा तुजी गुण करनासा. कॅन्सर विविध तरांचे जावंक वर ब्रेस्ट कॅन्सर या युथरस कॅन्सर या ओव्हरियन कॅन्सर या किडनी कॅन्सर या लिव्हरांत आसा कॅन्सर, जेजू गुण करनासा. तुका बरें करनासा. न्युमोनिया जाल्ल्यांक गुण करनासा. कोवीड पिडेस्तांक गुण करनासा. मानसीक पिडा कोणा सारकी न्हीद पडना, बायपोलार या सिझोफ्रेनिक विविध तरांचे पिडा, मानसीक पिडा आसा. तुका कितें कितें नाका जाल्लें तुका दिसता, दोळ्यांक आड गैरें जाल्ल्या पर्यंत दिसता, डाक्टर म्हणटा ती मानसीक पिडा. जेजू ह्याच घडयेक गुण करनासा. कोणाकी माथ्यार विशेष डॅन्ड्रफ जावन आसा, कात विद्रूप जाल्या, दुसऱ्या टायपाचे ते सिरोसीस, कातीचो रंग बदलला. जीसस इज हिलिंग यू. जेजू तुका गुण करनासा. ह्याच घडये दिंबयेर पडोवन तूं जेजू लागीं माग. आमी सांगाता गावया येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावन सम्याचे आशिर्वाद जोडूंक आमी तयार जावया. आनी सर पिडेस्तां खातीर, सर कश्ट तऱ्या पासून आनी कोणाचो वेपार वैवट नश्टांत रिणांत बुडला, जेजू आजच म्हणटा, आजच हांव तुजेर आशिर्वाद घालतां. तूं वाडतलोय, सडतलोय, तुज्या जिवितांत अभिवृद्धी जडतलोय. वय तुजो वेपार वैवट जेजूच लाभ जावच्या बरी बदलिता. तुज्या बेळ्याचेर आशिर्वाद घालता. उदंड बापान बेळें जायशें करता. परिक्षेंत तूं शिकताय, परिक्षेंत पास जाताय, इंटरव्यूआंत पास जाताय, ते OET IELTS एक्झामांत पास जाताय. तुज्या त्या प्रोफेशनल BSc जावंक पुरो, MSc जावंक पुरो, इंजिनियरींग या MTech बरयताय, MS बरयताय, तुजे PUC परिक्षा जावंक पुरो, 10वी कालीची परिक्षा, हरी एका परिक्षेनी भुरगीं पास जातात. तुवें मागलें देव तुका दिवन आसा. देखून भावार्थान विस्वासान पळय सक्रामेंताक आमी नामान करया. येद्या व्हडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्या त्या रूपा बदलात नव्यो रीती आदार्या. सलवन वेच्या अस्कत विश्व्यान भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तशे पुता उल्हासाने स्तुतीचा. ससना ससना एका गाड्या हसीता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नवार्ता. प्रार्थोया. हे देवा, विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगा सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन.